आयज आमी जेन्ना परत सुमोवता भाग्यो मातेवाची भाग्यो मातेव जावन आसलो टॅक्स कलेक्टर दोन वसूलदार आनी टॅक्स कलेक्टर जावन समाजात जीव म्हणल्यार कितें आसलें काय कसली तांची गोट आसली काय विशेषान जरुरीपणान टॅक्स कलेक्टर आसलो ताचे बरोबर कोणूच आपलो एकचार दाखयनालो. नोबडी वॉन्टेड टू असोसिएट हिमसेल्फ और हरसेल्फ विथ द टॅक्स कलेक्टर. कोणाक सांगूंक नाहलो तो टॅक्स कलेक्टर म्हजो इश्ट हा, कोणाक सांगूंक नाहले तो टॅक्स कलेक्टर म्हजो भाव हा, तो टॅक्स कलेक्टर म्हज्याच गांवचो, हे कोणाकूच सांगूंक नाहले. कित्याक असो एक टॅक्स कलेक्टर एक दोन वसूलदार समाजात जावन आसलो एक चोर, ताका एक वायटो मनीस म्हूण घेताले. आनी कित्याक वायटो मनीस म्हूण घेताले? कित्याक ते रोंकाराक असो वावुरताले. जो कोण रोंकाराक असो वावुरतालो तो जुदेवाच्या आड वावुरतालो. कित्याक ते जुदेवाचे टॅक्स घेताले, तांचे लागीं दुडू घेताले, जायते फावटी ओगडे दुडू घेताले. घोडे 500 रुपया घेवपाक जाय, 200 घोडे 1000 घेताले. हे भाशेन ल्हाना हे भाशेन दुसऱ्या जुदेवाक ते फटयताले, ते नागयताले. ते वचून कोणूच तांकां पातये नासलो. ते वायटोकार कशे आसले, चोर कशे आसले. आनीक एक दोस्त तांकां लोक आपल्या बरोबर घेनासलो. कित्याक टॅक्स कलेक्टर वो जुदेव हे जुदेव मनीस आसले तरी दुसऱ्या जुदेवाक ते फटयताले, दुसऱ्या जुदेवाक नागयताले. तितलेंच न्हय, ताणें कोर्टांत वचून वो दुसऱ्या मुखार कोणाची गवाही दिवंक जायनासली. दे कुड नॉट बी विटनेसीस. ताणें गवाही दिवपाक जायनासली. तितलेंच न्हय, असले दोन वसूलदारांक दुसरो लोक तांचो जीवय काडूंक सोदतालो. जायते क्रांतिकारी आले जुदेवामध्ये, ते आपलो देश सोडूंक सोदताले. आनी असले क्रांतिकारी तांकां म्हणटा झेलट्स, ते असले दोन वसूलदारांचो जीव काडूंक सोदताले. आतां आमी पळोवया मातेवाची गोत कितें आसली काय. ताचेच इश्ट ताका थोडे वळखना तपले. घोडे ताचेच गांवचे भाव भयण ताका म्हणटात आमी ताका वळखना तसली. ताका घोडे म्हणटात तूं देशाच्या आड येतात नसलो. ताका घोडे म्हणटात तूं पातकी घातकी, तूं एक दोन वसूलदार, तूं नागोवणो, तूं फोटी, तूं दुसऱ्याचे भोग मोडटाय, तूं दुसऱ्याक फटयताय, नागयताय, दुसऱ्याचे आवकडे पयशे घेताय. असली उतरांनी घोडे ताका पाचारताले. घोडे दिसता तुमकां ताका भरवसो आसलो म्हणून, तुमकां दिसता ताणें म्हणूंक जाता भरवसो म्हाका फटयना, दुबाव म्हणूंकूच जायना. घोडे भरवसो नासलोले भाशेन घोडे मातयेव जियेतालो. पूण प्रिचायशान उगडास करुया जेन्ना ताच्या जिवितांत कसलोच ताका भरवसो आसोंक ना, पूण एकलो मनीस येता आनी ताका भरवसो दिता. आनी मनीस जावन आसा जेजू. हो जावन आसा जेजू. जेन्ना ताचो भरवसो ताका जिवितांत दिश्टी पडना, आख्खो जिवितांत एक भशेन काळोख ताच्या जिवितांत जाला, सगळ्यांनी ताका भायर आयला, तेन्ना जेजू येतलो आनी मातेवाक भरवसो दितलो. तेन्ना जेजू येतलो आनी आपले आसणे मातेवाक जेजू दितलो. प्रिचायशान दाखयता कितें आमच्या जिवितांत जेन्ना म्हाका दिसता म्हाका भरवसोच ना, सगळें म्हजें जिवीत कोवार, आख्खो जिवितांत काळोख आयला, देव आनी ना अशें म्हजें जेन्ना जिवितांत घोडी येता, तेन्ना आमच्या जिवितांत जेजू येता. तेन्ना आमच्या जिवितांत जेजू येता. प्रिचायशानो मातेवाचे आपोवणे आमी पळयला, हाचे शुभ वर्तमान मातेवाचे आपोवणे आमी पळयला. आनी तीन वस्तू आमी पळोवंक जाता हांगासर. आनी तीन वस्तू कसल्यो? जेजू मातेवाक आपयता. जेजू मातेवाक आपयता. दुसरो कोणूच आपयना, पूण जेजू मातेवाक आपयता. तो बरो मनीस म्हणून ना, ताचेर भरवसो आसा म्हणून ना, ताणें कोणाकूच वायट करूंक ना म्हणून ना, तो पातकी म्हणून हो पातो ताणें जिवितांत केन्नाच आदारलो ना म्हणून ना. मातेवाक जेजू आपयता कित्याक तो वायटो मनीस. मातेवाक जेजू आपयता कित्याक तो दोन वसूलदार. मातेवाक जेजू आपयता कित्याक ताणें जायते जिवितांत पातकां केल्या. मातेवाक जेजू आपयता कित्याक फकत जेजूच आसा मातेवाक भरवसो दितलो. त्या पासून जेजू मातेवाक आपयता. जेन्ना जेजू मातेवाक आपयता, मातेवाचें आख्खें जिवीतूच बदलतलें. आख्खें जिवीतूच बदलतलें. आमी म्हणटले एक रॅडिकल कॉल, एक आख्खें बदलणेचें आपोवणें
जेजू ताका करता. दुसरे मातेवाच्या आपोवण्याला पळयना जेन्ना जेजू आपयता मातेव उठता आनी वेता. मातेव उठता आनी वेता. मातेव म्हणना घरा वेता, घरा सांगता हांव वेता म्हणून. मातेव म्हणना राव सगळे म्हज्या फायली पुंजायता, मेन ऑफिसांत दिता आनी मागीर येता. थंयसर म्हणला मातेव सगळें सोडटा, आपले डेस्क सोडटा, आपले ऑफिस सोडटा, आपले बुक्स सोडटा, आपले फायली सोडटा, आपले पेन सोडटा आनी जेजूच्या फाटल्यान येता. दाखयता कितें जेन्ना जेजू आमकां आपयता तेन्ना आमी सगळें सोडून वच, म्हाका जालें विसरून वच आनी तेच मातेव आपल्या जिवितांत करता. आनी तिसरी गोष्ट आमी पळोवंक जाता मातेव, लेवी, दोन उतरां ताका, दोन नांवां ताका. मातेव या, लेवी या आनी दाखयता कितें जेन्ना जेजू आमकां आपयता तेन्ना आमकां नवी अस्मिताय, नवें नांव जेजू आमकां दिता. जेन्ना जेजू आमकां आपयता तेन्ना एक नवी आयडेंटिटी, नवी वळख, साद्या उतरांनी म्हणूंक जाता नवी वळख आनी नवें नांव जेजू आमकां दिता. मातेव म्हणल्यार कितें? गणिताचें नांव आदी आनी गणित लेवी आमी नकळो, पूण मातेव म्हणल्यार कितें? मातेव म्हणल्यार गिफ्ट ऑफ गॉड. मातेव म्हणल्यार देवाचें देणें. मातेव म्हणल्यार गिफ्ट ऑफ गॉड. आनी ताका कसलो गिफ्ट, कसलें देणें जेजू ताका दिलें? जेजू ताका दिता एक नवें जिवीत, जेजू ताका दिता एक नवी वळख, जेजू ताका दिता एक नवें नांव आनी जेजू ताका दिता सगळ्यां व्हड भरवसो नाशिल्ल्या मातेवाक जेजू दिता भरवसो. भरवसो नाशिल्ल्या मातेवाक जेजू जाता भरवसो आनी जेजू दिता ताका भरवसो. तुज्या इश्टानो आयज आमी नियाळ करता, भरवसो आमकां फटयना. आनी जेन्ना हाचेर आमी नियाळ केला थोड्यो वस्तू तुमच्या मुखार दवरल्यात. मॅथ्यू मातेवाक जेजू कसो आपयता, कित्याक असो ताका आपयता, कसली ताची गोट आसली, कसलें ताचें जिवीत आसलें आमी पळयलां. जेजू जसो मातेवाक आपयलो ते भशेन कोणी जायत्या जाणांक आपयली. जायते जाण आयले, जायते जाण येवंक ना. मातेव आयलो त्या पासून आमी ताका वळखता. मातेव आयलो त्या पासून आमी ताका वळखता. मातेवान नांव घेतलें जेजू भितर आसा भरवसो, जेजूच म्हाका भरवसो दितलो, म्हज्या काळोखाच्या जिवितांत जेजूच म्हजो उजवाड. त्या पासून आयज आमकां वळख आसा ती मातेवाची, ती मातेवाची. मातेवाक आमी वळखता कित्याक ताणें शिव वर्तमान बरोवन दवरला. त्या पासून आमी ताका वळखता. जाल्यार ना जाल्यार कोण ताका वळखपाचो? आमी वळखपाचेच नासले, आमी ताका वळखता कित्याक ताणें मानून घेतलें जेजू जावन असो भरवसो आनी आपले जिविताची नवसोडणी केली. तुज्या इश्टानो आयच्या दिसाक जसो जेजू मातेवाक आपयलो तेच भाशेन आमकां सगळ्यांक जेजू आपयता. पूण गरज हांगासर जेजूच जिविताचो भरवसो म्हूण मानून घेवन, जेजू जिविताचो भरवसो म्हूण वळखून म्हज्या जिविताची रॅडिकल चेंज जशें मातेवान केलें, आख्खेंच म्हजें जिवीत बदलून गरजेचें म्हणून मातेव आपल्या जिवितांतल्यान आमकां दाखयता. आनी नियाळ फुडें वता तेन्ना तिसरी गोश्ट तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता ती जावन आसा तुज्या इश्टानो जो भरवसो मातेवाक मेळ्ळो तोच भरवसो मातेवान दुसऱ्यांक दिलो. कशे भाशेन? शुभ वर्तमान मातेवान भरून दवरलो. जायते फावटी जेन्ना आमी निराश जाता, जायते फावटी आमच्या जिवितांत आडखळी येतात, जायते फावटी घडये म्हज्या जिवितांत टेन्शन आसा, जायते फावटी घडये क्रोश्ट जिवितांत म्हज्या मांडल्यात, तेन्ना आमी कितें करता? जायतीं जाणां, हांव जाणा जायतीं जाणां देवाचे उतर बसतात आनी जायते जाणांनी घडये तुमी मातेवाचो शुभ वर्तमान घडये वाचला आनी जायते जाणां घडये तुमकां समाधान मेळटा, जायते जाणां घडये तुमकां भरवसो देवान ह्याच मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान घडये केला. तुज्या इश्टानो जो भरवसो मातेवाक मेळ्ळो तोच भरवसो ताणें दुसऱ्याक दिलो. आयज आमी आमकां विचारया, हांव भरवसो दिता तसलो मनीस, हांव भरवसो दुसऱ्याचो कात करून उडयता तसलो मनीस? हांव भरवसो दुसऱ्यांक दिता तसलो मनीस, हांव दुसऱ्याचो भरवसो फोडून तोडून उडयता तसलो मनीस? विशेशान मातेव आमकां दाखयता कशे भाशेन भरवसो आमकां फटयना.
आयज आमी आमकां मागुया हे पोरबे दिसा कृपा देवाची, जसो बोरवोसो म्हजेसो बी आसा, जरूय म्हजो बोरवोसो तुटला जाल्यार जेजू म्हाका बोरवोसो दिता हें आस्वासन आमी घेवया, हें मानून आमी घेवया. आनी जो बोरवोसो म्हाका दिला देवान, जो बोरवोसो म्हाका दिला जेजू, तोच बोरवोसो आमी दुसऱ्याक दिवंक वावुया. आनी हेंच करून हे पोरबे दिसा हे देवाचे पोरबेक भाग्य मागेवपाची आमकां सगळ्यांक देवाचो उजवाड, देवाची कृपा आमी मागुया.